ओके. म्हज्या सगळ्या गोंयकारांक म्हजो नमस्कार. मोगाचें न्हू, सात आंध्रेच्या लोकांनी कालच्या दिसा एक पीसफूल प्रोटेस्ट भायर काडलें हे विरोध करपाक 39A. आनी सगल्यो आमच्यो बायल्यो श्रीदांव पाले ह्या गांवच्यो बायल्यो सगळे TCP ऑफिसान गेलेल्यो. आनी आयच्या दिसा आमचो विरेश बोरकार आनी सगळे आमचे भाव भयणां एकठांय आसलीं. पूण शेकी पुलिसांनी आमच्या MLAक धरून ताका स्टेप्सांनी हो ओडलून हाडलो. मनीसपण नाहलेले ते भाशेन आमी हाचे निशेध मागता. आनी ताणें हांगा स्ट्रायक दवरलेलें आसा टील डेथ. हें आमकां आयकून कावजां आमची पासून दुखलेलीं आसा ह्या परदेसांत रावन. आमी गोंया ना जायत पूण आमचो मोग आमच्या गोंया पासो सदांच आसा. हे 39A जावन आसा गोंया शेतां भाटां सगळें काबार करपाची. जे कोणी नको तेणी गुगलार मारचें पळोवचें हे 39A कितें पळय ती. हो सरकारान हाडले फकत बायलांक, दिल्लीकारांक आनी तशें सगळ्या बायलांक आख्खे गोंयच्यो जमनी आमचे विकपाक. तेका लागून जातीय काती पॉलिटिकल पार्टी पळयनासतना फाल्यां आझाद मैदानार येवचें आनी तुमचो आवाज दाखोवचो, गोंयकारांचो आवाज दाखोवचो. आनी जाता जाल्यार हे सरकाराकूय आमी दाखोवचें ही 39 आमची आहा पळय ती इस्कार करपाक. तेका लागून फाल्यां सगल्यांनी आख्ख्या गोंयच्या लोकांनी एकठांय जावन आनी आख्ख्या आमच्या लिडरांक सपोर्ट करचो आनी आमच्या विरेशाक तुमी तेंको दितलो म्हणून आदी फुडोन तुमकां हांव कालजांचान देव बरें करूं म्हणटा.